सगळे तुझे ओकमान मोगाचो देव बक्षिता सगळ्या तुझ्या वायटा गुणाचे ओखोत दिता ओत्म्या मोझ्या काळसांत देवाचे उपकार आठोय. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मंगळ बाबणीनो हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमचीं पाडकां ओळखून घेवया. काल सांतान दूख दोत्तेल्यांक बक्षणे दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या काकूत कोर सोम्या काकूत कोर सोम्या काकूत कोर. तूं पातक्यांक कापोंक आयलाय तूं पातक्यांक कापोंक आयलाय तूं पातक्यांक कापोंक आयलाय. क्रिस्ताक काकूत कोर क्रिस्ताक काकूत कोर क्रिस्ताक काकूत कोर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या काकूत कोर सोम्या काकूत कोर सोम्या काकूत कोर. सोडपोतवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमचीं पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं. महिमा देवाकून सर्गी महिमा देवाकून सर्गी महिमा देवाकून सर्गी. शांतिदाच्या इश्टांक संवसारी शांतिदाच्या इश्टांक संवसारी शांतिदाच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया सोडपोतवेदा देवा बापा. आमी तुका नमस्कार कोत्तांव आमी तुका दिन वाचतांव तुज्या थोर वैभवा पासत. आमी तुका वाखाणटांव. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शेळये. तूं संवसाराचें पाप काडटाय आमची काकूत कोर तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय. आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्मे सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा तुज्या पुता जेजू वरवीं तूं आमकां सोडयल्याय आनी तुजी आपणायलेली भुरगीं केल्याय. तर आमचेर तुज्या प्रितीच्या भुरग्यांचेर कोणवाड्यायेन दिश्ट घाल. जेजूचेर आमी बाबाट दवरतां देखून खरी स्वतंत्रताय आनी सासणाचें ध्याय सोडूंक आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सोवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. दोनदूताच्या इतिहासावेले वाचप. देर्वेशारान शुभ वर्तमान परगटूंक जायते शीस केल्या उपरांत पावलो आनी बार्नबास लिस्त्रेंतल्यान आनी आयकोनींतल्यान अंटियोकेक परतले. तांणी शिसांक घोटाय दिली
आनी बाबार्थान थीर रावात म्हूण सांगलें. देवाच्या राज्यान भितर सरूंक जाय ते कुस्तोक आमी सोंसूंक जाय अशें ते म्हणटाले. दर एक पवीत सोबेक तांणी जाणटे नेमले आनी मागणी आनी उपास करून जाचेर तांणी विस्वास दवरलेलो त्या सोमयाचे आदीन तांकां केले. पिसिडियाच्या प्रांतांतल्यान पानफिलियेक पावले. पेरगा गांवांत देवाचें उतर परगट्टूच ते आतालियेक गेले आनी थंय थावन तारवार बसून आंटियोकेक पावले. हाचे आदीं ह्याच शारांत तांणी संपयलेल्या वावरा पासत बावरत्यांनी तांकां देवाची मोसत मागून ताच्याच हातान घाले. हांगा पावतूच पवीत सोबेक तांणी एकठांय केली आनी आपणाक देवान केल्लें तितल्याची खबर तांकां दिली. आनी कशे भाशेन विदेशांत ताणें बावरत्यांक दार उगडलें तेंय बी तांकां सांगलें. देवाचें उतर हें. देवा म्हज्या राजा तुजें नांव वाखणटां. देवा म्हज्या राजा तुजें नांव वाखणटां. सर्वेस्पूर कितलो गणवाळो आनी माये मोगाचो. नाचोराक सोट करून सोडटा तसलो न्हय तो एकदम मोगाळ. समेस्तांक सर्वेस्पूर कितलो बरो सगल्या आपल्या रुचनांक कितलो माये मोगाचो. देवा म्हज्या राजा तुजें नांव वाखणटां. देवा म्हज्या राजा तुजें नांव वाखणटां. तुवें राज म्हळ्यार सासणाचें राज. पिणकेचे पिणकेन तुजी राज पोडवी तोंकता. दिल्ल्या उतराक सर्वेस्पूर सदांच विस्वाशी. सगल्यो ताच्यो कोरण्यो मोगाच्यो. देवा म्हज्या राजा तुजें नांव वाखणटां. देवा म्हज्या राजा तुजें नांव वाखणटां. प्रकाशनेच्या पुस्तकावेलें वाचप. तेन्ना हांवें सुवाळान एक नवो स्वर्ग आनी एक नवी प्रिथूम पळयली. पयलो स्वर्ग आनी पयली प्रिथूम नाताक जाली आनी समदीर ना जालो. आपल्या न्हवऱ्याक न्हिदोवन तयार केल्ले उखले परी पवीत शार नवें जेरुसलेम स्वर्गांतल्यान देवाक वचून देंवता तें हांवें पळयलें. सिंहासनांतल्यान व्हडल्यान अशें उलयतलो एक ताळो हांवें आयकलो. हो पळयात मनशां मदें देवाचो तंबू. तो तांचे बराबर रावतलो. ती जातली ताची पोरसां आनी तो जातलो तांचो देव. ताचें नांव जातलें तांचें मोदें देव. तांच्या दोळ्यांतलीं सगळीं दुखां तो पुसतलो. मरण खोंत रडणें दूख आनी नाचचिनान कित्याक आदलें सगोट नाताक जालें. उपरांत सिंहासनार बसलेल्यान मुळे आतां सगळे वस्तू हांव नव्यो करतां. ताणें म्हाका आनिकूय सांगलें हें बरोवन दवर कित्याक ही उतरां खात्रेचीं आनी स्वताचीं. देवाचें उतर हें. सर्वेस्पराक जोय. सर्वेस्पराक जोय. सर्वेस्पराक जोय जोय. सर्वेस्पराक जोय. सर्वेस्पराक जोय. सर्वेस्पराक जोय जोय. एक नवी आज्ञा दिता हांवें तुमचो मोग केला तसो तुमी एकामेकाचो मोग करात. एक नवी आज्ञा दिता हांवें तुमचो मोग केला तसो तुमी एकामेकाचो मोग करात. सर्वेस्पराक जोय. सर्वेस्पराक जोय. सर्वेस्पराक जोय जोय. सर्वेस्पराक जोय. सर्वेस्पराक जोय. सर्वेस्पराक जोय जोय.
सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सुवाळा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान जुदासा भायर वेतोच जेजून म्हळें, आतां मनशाच्या पुताक मोहिमा मेळ्ळी आनी ताचे सवे देवाक मोहिमा मेळ्ळी. देवाक ताचे सवे मोहिमा मेळ्ळी जाल्यार देवूय ताका आपणा सवे मोहिमा दितलो आनी रोखडोच ताका मोहिमेवून करतलो. म्हज्या सुपुरल्या भुरग्यांनो, आनीक थोडोच वेळ हांव तुमचे सांगाती आसां. एक नवी आज्ञा तुमकां दितां, एकामेकाचो मोग करात. हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो मोग करात. एकामेकाचो मोग करशात जाल्यार तुमी म्हजे शीस म्हूण सगळ्या मनशांक कळटले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, देव आमचो मोग करता म्हूण आयचीं वाचपां आमकां सांगतात. पयल्या वाचपान आमी पळयता कशे परीन देव विदेशांकूय भावार्थाचें दार उक्तें कोत्ता. आयच्या दुसऱ्या वाचपान आमी पळयता कसो देव आमचे मोदें आमचे सवे आसा. देवान आमचो इतलो मोग केलो जाल्यार जेजू म्हणटा शुभ वर्तमानान आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय. देवाच्या मोगा खातीर आयज आमी आर्गां दिवया. एकामेकाचो मोग करूंक देवाची कृपा मागुया. आमेन. सत म्हणटा देवाक, सर्पोद्वेदारा बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं करबी संभोवलो. आंकवार मोरये थंय जल्मलो, पोंस पिलाताकाल ताणें कोस सोंसले, ताका खुर्सार चोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो. स्वर्गांत चडलो, सर्पोद्वेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तांची जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत म्हणटा पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचे मोगसणें, कुळीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. देवा सवे आमकांय मोहिमा जोडून घेवंक आमची मागणी उबारुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी देवाचे मोहिमेची खबर आपले पुरचेक पुरगोटून गोठाय दिवंक तांकां बापाची कृपा मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांनी पोरचेच्या बरेपणा पासत वावरूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. देवाचो सांगातून भोगून जिवितान आयलोलें सगळें दूख पयस जावंक आमकां बापाची कृपा मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. जसो जेजून आमचो मोग केलो तसोच आमी एकामेकाचो मोग करूंक आमकां बापाची कृपा मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. आमच्यो खासगी मागणी आतां आमी करुया. मोगाळा बापा, आमच्या मागण्यांक तूं कान दी
तुजी मोहीम आमी सोडून घेवंक आमकां तुजे कुरपेन बोर हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमेन. कण्णीक घेवन आमी आयल्या बापा ओपून दिता देव तुका भक्तीपणाचो गुटतो बापा स्वीकार तूं कोरी बापा. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान उंडो भेटयता प्रितुमीन दिला मनशा पावरान केला तो सातोलो जिविताचो उंडो सासना सासनांक देवाक सोय सासना सासनांक देवाक सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान दाखसरो भेटयता दाखवालेन दिला मनशा पावरान केला तो सातोलो आत्मीक पिवोन सासना सासनांक देवाक सोय सासना सासनांक देवाक सोय. म्हज्या भाव भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपत विदारा देवा बापाक मानता तसलें सामूल मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखले पवित्र सोबीच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवंक. सर्वेस्परा देवा आमच्या बापा ह्या बलिदानान आमची खालती देणी आमी तुका भक्तीन समर्पिता आनी जेजूची अमोलीक खूण आनी रगत तुज्या हातांतली आमी घेता. ह्या भोव पवित्र देण्या घेण्या वरवीं तूं आमकां तुज्या एकाचो गुणी देव सैमान वांटो दिताय जशें आमी तुका खरेपणी ओळखूंक पावल्या तशें आमची जिणेन तुज्या खोऱ्या भुरग्यांची चाल सांबाळूंक आमकां कृपा दी. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सदकाळी आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळात तुजे मोहिमेचे किर्ती आनी वाखाणणी व्हडल्या दोबेच्यान आमी करची कित्याक जेजूचालो आमची पासकांची बोली. तोच तो दुलोभनी रोपार रिमेंड्रो संवसाराचें पाप काडटा तो आपूण मरून ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जीवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें. देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गीचे सर दळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं स्वर्गानी संसार बदल्यात तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची सोड तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून इंदणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उणो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची.
तेच परीन जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रोगत पातकाचें बोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक कोरार. Bawarta sogut polgo tunya somya Jesu ami ondo khatawan ye kalsintle pietau title pauti tu voibovan yesurami tuje moron purgotau. बापा जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पीत हांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेसूची कूड आनी रगत सेवतलें आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, ऑसवर्ल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर, तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवाद मारये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवन जुसे तिच्या पोती सांगाता, भाग्यवन दोन दुता आनी सोटकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावोवंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेसू वरवीं, त्याच जेसू सांगाता, त्याच जेसू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोतवेदार बापा सोर वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोरबोंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सोर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां दाल्लेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरबोंडारा जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय, कित्याक रासवडची पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणां. सोम्या जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोंदोतांक मुळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्का आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेसू क्रिस्ता
तुजी कूड आनी रगत आमी सेवूंक वेतांव. ती आमचेर जोडटी आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिव. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेचे जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सोमया, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगल्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सवेंक येवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओत्म्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेन येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोडशिलो पयसांक केदींच निर्मी नाका. सोमया जेजू, ये तूं ये म्हज्या काळजान रावोंक ये. मोजे सुखोरे खान साकून पळयात गोडसाण काळजाक तुमच्या लागल्याथान बागोयात मोज्या रोगतान. आमचे काळीजोंत रेखता जेजू तुका आवडेता. तुजी वाट पळयत आसा, तुका घेवन खोशी जाता. सर्पोद्वेदारा आनिका खोतकारा देवा, तूं समूक सगळे रचणेकान सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचें मागणें तूं धोयर आयक. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता. हे पिडेन आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता. हे पिडेन आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्ता, तांकां आत्मीक गोठाय फावो जावंक आमी मागता. हें प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. प्रार्थुया. कोणवळे बापा, सर्गीच्या देण्यांनी तुवें आमकां भरल्याय. आमच्या आदल्या पातकी चालींक पाठ करून तुवें आमकां दिल्ल्या नव्या जिविताची चाल सांबाळूंक आमकां बळ दी म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सर्पोद्वेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. आमच्या घरांत सायबाये, तुज्या आसऱ्यान आमकां घे. आमा पापया मोदें राव, सगल्या गोरसांक आमच्या पाव. आमचेर बेसांव तुजें घाल आनी आमचो कोर सांबाळ. चोलोय तुजे कुशेका आतां आनी सदांका. मगर भाव भयणीनो, देवान आमकां बरो दीस दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव उठोवं. आमेन.